भुरग्यांनो, तर आयज हांव तुमकां कोल्याची आनी कोलिणेची काणी सांगतलें. भुरग्यांनो, कान दिवन आयका, कित्याक जाणा ही खूब पयलींची काणी. ही काणी म्हाज्या आजयेन म्हाका सांगलेली जेन्ना हांव धाकटुलें आसलें तुमच्या सारकें. ही जी कोल्लीण तुमकां दिसता पळय ती न्हू खूब हुशार कोल्लीण. ती बाबडी काबाड कश्ट खूब करताली. गिमाच्या दिसांनी तर विचारूच नाका. पावसाच्या पयलीं सगळें तिणें काम आपले तयारी करून दवरताली ती. गिमाचे 2-3 म्हयने आसले न्हू पया तेन्ना तिणीन मेण लागीं करून दवरिल्लें. दुसऱ्या वाटेन त्याच रानान एक धाकटुसो कोलो आसलेलो. तो कोलो मात्र खूब आनी खूब म्हणजे खूब आळशी आसलेलो. तेका काम करपाक आवडनासलेलें. तो फक्त हेची तेची फकाणां मारीत आसतालो. गिमाच्या दिसांनी तर तो हांगासर थंयसर भोंवात आसतालो. गीम म्हयनो एकदांचो सोंपात येयलो आनी लागलो पावस. पावसान कशें कितें सगळी कडेन हिरवळ आसता, हय काय ना? आळशी कोलो ह्या झाडा पोंदा नाजाल्यार त्या झाडा पोंदा रावतालो. एक दीस खूब पावस पडपाक लागलो. पळयता थंयसर पावसूच पावस आनी पळयता थंयसर गडगडाट जावपाक लागलो. कोल्याच्या दोळ्या मुखार तर असले वीज पडले की तो कडकडलो सारको. पिसो कसो हांगासर थंयसर धांवपाक लागलो आनी धांवता धांवता तो पावसान असो भिजलो की तेका पळत नाका असो जालो. मनान तेणें म्हटलें, आरे बाबा, हांवें जर गिमाच्या दिसांनी म्हज्या घराची तयारी केल्ली जाल्यार आतां हांव घरानच बसतलो आसलो. आतां म्हाका घरान कोण तरी घेतलो. कितें म्हणून करूं? इतलो पावस पडटा तरी खरो, कोणागेर तरी वचो हांव. इतल्यान ताका कोल्लिणीचें मेणाचें घर दिसलें. ताणें मनान म्हटलें, ह्या कोल्लिणीन म्हाका भितर घेतल्या पुरो. पावस तरी खूब पडटा. चुरचुरे केल्या पुरो ह्या कोल्लिणीन म्हाज्या आयज. कोल्यान कोल्लिणीच्या मेणाच्या घराचेर हात मारलो. कोल्लीण घरान चिंतपाक लागली. आतां आनी घराकडे कोण येयला तर? पावस पळय कसलो भयंकर पडटा भायर. आनी असल्या पावसाचो म्हाजेकडे येयला तरी कोण आता? काय सजमना. मावशे, ओ मावशे, दार उगड गो. भुरग्यांनो, म्हाका एक सांगा, मावशी म्हटल्यार कोण? मावशी म्हटल्यार आमच्या मम्माची भयण. मावशे, हांव कोलो गो. भायर पळय खूब पावस पडटा आनी हांव खूब भिजलो. म्हाका भितूर घे गो. कोल्लीण म्हणटा, आय देवा, वो आनी कित्याक येयलो? वो पयलींच मस्त आनी वो कितें ना कितें करीत आसता. त्यापेक्षा एका घेतलेलो बरो. पूण ताका धांवडूंक तरी कशें हांव? राव, कामाचें निमित दिता हेका. इतल्यान भायल्यांतल्यान परत आवाज येता. ओ मावशे, उगड गो मातशें दार. पावस पळय कसलो तरी पडटा. हांगासर भितुरल्यान कोलयेचो आवाज येता. राव आ कोल्या, हांव बरें मातशें जेवण करता. कोलो म्हणटा, बरें बरें, कर तूं जेवण, हांव भायर आसां. कोलो घराच्या भायरूच भिजून रावता, थंयसल्यान वचना. खूब वेळ जालो तरी कोलीण येवंक ना म्हणून तो परत दाराचेर बेल मारता. कोलीण म्हणटा, कोण आसा भायर? कोलो म्हणटा, आगो मावशे, विसारलें तूं? हांव आसा. कोलो, भायर रावला तुका. दार उगड येता बेगीन. भितुरल्यान आवाज येता. अरे तूं आजुनूय आसाय? राव राव, मातसो राव. हांव न्हू म्हज्या भुरग्याक न्हू बरयता. कोलो म्हणटा, बरें बरें, तूं तुज्या भुरग्यांक बरें. हांव रावला भायर. भुरग्यांनो, असो न्हू खूब टायम जाता तरी कोल्लेडी कडल्यान कांयच आवाज येयना. न्हू कोलो साप बेजारता आनी म्हणटा, ओ मावशे, आतां तरी दार उगड मुगो. कोलीण म्हणटा, राव रे कोल्या, म्हाज्या भुरग्यांक म्हाका आतां काणी सांगपाक जायी. ती काणी सांगल्या बगार न्हिदाना. कोलो म्हणटा, बरें बरें, सांग तूं तुज्या भुरग्यांक काणी. आनी म्हाका पूण मागीर उकडासान भितर घ्या. पावस पळय आनीकूय बीन पडपाक लागलो. कोलिणेक आतां कळलें
की कोलो आतां तेची कशीच फाट सोडपाक ना. कोलीन म्हणटा बरें बरें घेता हांव तुका आतां भितर. कोलीन कोल्याक पळयतकूच सारकी चुरचुरता. पावसान भिजून तो खरेंच कुडकुडटालो आसता. कोलीन ताका म्हणटा पळय गोल्या, तुका हांवें भितूर घेतला खरो, पूण म्हाज्या घरांतल्यो गोश्टी बऱ्या हांगासरल्यो थंय जावपाक ना. जायत जाल्यार तूं पळय, तुका हांव सारकें कितें तें सांगतलें. कोलो पयलींच भिजलेलो आसता आनी सारको कडकडटा. तो म्हणटा ना गो मावशे, हांव कांयच करचो ना. पळय कोल्या, म्हाज्या घरान रावपाक इल्लोसो जागो आसा. हांव आनी म्हाजी भुरगीं रावतलीं. तूं रावतलो तरी खंय? मावशे, तूं मुगो म्हाका इल्लोसो जागो दी, हांव थंयसरूच रावता. वो पावस कमी जालो न्हू की हांव वयता. कोलिणेक कोल्याचेर विश्वास आसना म्हणून ती कितें म्हणटा आरे कोल्या, आयक तूं म्हजें. तुका हांव कोंबडेचो घूड आसा न्हू पळय, थंयसर इल्लोसो जागो दिवं शकता. तेज्या वयर हांव तुका जागो दिवं शकना. कोलो म्हणटा बरें बरें, हांव थंयसरूच रावता तर. कोलीन कोल्याक कोंबडेचो घूट दाखयता आनी सांगता वच आनी राव थंयसर. पूण शेवटी कितें, कोलोच न्हू तो आनी तेज्या आंगान खूब म्हटल्यार खूब मस्ती आसली. तेका मस्ती केल्या शिवाय रावोंकूच जायना आसलें. तो कोलिणीच्यो ज्यो कोंबड्यो आसता न्हू तो हळू हळू कटा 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 करून खाता. आनी जेन्ना कोलिणेक आवाज येता पळय तेन्ना कोलीण कोल्याक उलो घालता. कोल्या, ए कोल्या, कसलो रे आवाज येता तो? कोलो म्हणटा आगो मावशे, म्हाका न्हू थोडे चणे गावलेले. हांव ते चणे मुगो खातालो, तेजोच आवाज येता दिसता. पावस तर सारकोच पडटालो. कोलीन बाबडी कितें म्हणटा हाडला आसतले तेणीन चणे. म्हाका कित्याक? खाव तेका ते चणे. कोलो रातभर कोलिणीच्यो ज्यो कोंबड्यो आसता न्हू त्यो सगळ्यो सोंपयता. दुसरो दीस उजाडटा आनी कोलीन उठ्ठा आनी आपल्या कोंबडें कडेन वयता तांकां आतां भायर सोडपाक जाय म्हूण. पूण पळयता तर कितें, थंयसर कोलिणीची एक पासून कोंबडी आसना आनी कोलो सारकें पोट मोटें करून न्हिदलेलो आसता. कोलिणीक येता तिडक. ती थेट चुली कडेन वयता आनी तिणें उदक तापोवपाक थोडीं लांकडां घातलेलीं आसता. एक जळलेलें लांकूड घेता ती आनी वयता आनी डायरेक्ट त्या कोल्याच्या शेपटेक लायता. जशी ती शेपटेक लागता पळय कोलो धांवत सुट्टा. तर भुरग्यांनो, तुमी ह्या काणये वयल्यान कितें शिकल्यात? तर भुरग्यांनो, सोंपेपणी कोणाचेरूय विश्वास दवरूं नाकात. तुमकांय बीन केन्ना केन्ना थोडे लोक सांगता आसतले यो रे बाय, यो रे बाबू, तुका चॉकलेट दिता. त्या वेळेचेर तुमी त्या मनशाचें केन्नाच आयकोंक जायना. नाजाल्यार जशी कोलीण फसली न्हू तशें तुमीय बीन फसतल्यात. तुमी तुमच्या मम्मी आनी पप्पाचें सगळें आयकोपाक जाय. तशेंच तुमच्या टिचरींचें पूण तुमी आयकोपाक जाय. भुरग्यांनो, तुमकां जर आमचे कडल्यान अश्योच काणयो आयकोपाक जाय तर तुमी आमच्या चॅनलाक सबस्क्रायब करा. आनी हय, हो व्हिडिओ तुमच्या फ्रेंडा वांगडा शेअर करा.